हॅलो फ्रेंड्स, आज आमी नान करूया। तें करपाक आमकां इस्ट, तेल, मैदा, दही, सॉल्ट, शुगर जाय आनी वॉर्म वॉटर जाय। आतां आमी रेडी करूया। पयलीं आमी इस्ट आनी साकर आहा ती वॉर्म वॉटरान घालया आनी बरें मिक्स करूया। आतां साकर घालता, बरें मिक्स करूया आनी तें आनी एक 10 मिनट अशें आमी धांपून दवरया। तें बरें फोम येता तेका वयर, बरें मिक्स जावपा जाय तें। आनी आमी आतां न्ही पीठ मळपा जाय न्ही तें रेडी करूया। तें कांस घेतलां, तितून हांव पीठ घालता मैद्याचें 4 कांस घायल्या ते हांवें। आतां मीठ घालता, तें बरें मिक्स करूया। नाजाल्यार मीठ एका कडेन उरता न्ही तेका लागून। आतां हांव तितून तेल घालता। आतां न्ही सगळें घाल्या तितून तेल, पयलीं तेल घालया, मागीर दही घालया, आनी तें आमी इस्टा उदक केलो चोय, इस्टान साकर घालून आतां तें घालया आनी बरें मिक्स करूया। चपाती कितें करून दोव रेडी कोत्ताय म्हणून चपाती करपाक तशें करून बरें मिक्स करूया। आतां आमगे रेडी करून जालें। आतां हांव तेजे वयल्यान तेल लायता, तें स्टीक जावपा नाका आनी तें आनी धांपिता एक अर्दी वर अशें धांपून दवरया। तें पीठ फुल्लो न्ही बरें वयर येतलें आनी डबल जाता तेजी क्वॉन्टिटी। आतां तें चोय तें अर्दी वर जालें, तेची डबल जालें क्वॉन्टिटी, बरें फुलोलें तें। आतां तें आनी पोत्तून मोडया। आतां इल्लें पीठ मारलां लाटण्याचें आनी तें आतां पोत्तून बरें मोडटा। एक 5 मिनट अशें तें मोडया। आतां तें रेडी जालें। आतां तें हांव काट कोत्ता। तुमकां जाय तितू तुमकां काट करपाचें, जाय तितू व्हडलें जाय जाल्यार व्हडलें गूळ करपाचें, धाकटी जाय जाल्यार धाकटी करपाचें। हांवें धाकटें केलोलें आनी तें मागीर बरें लाटया। आतां लाटपा तुमकां न्ही कास्तीक जाता जाल्यार न्हू तुमी इल्लें मैदा पीठ मारल्यार जाता। हांवें मारना आनी हे लाडू न्ही केले हांवें ते 15 मिनट न्ही धांपून दवरूंक जाय पोत्तून, कितें अशें करून टावल कितें घायन तें मातशें आनी मातशें फुलताय। हांवें पीठ मारना, तें हांव लाटिता। हांवें धाकले केले। आतां हांव तें न्ही कायलीचेर फ्राय करतलें। अशें करून सगळें हांवें धाकटें केलो तें। इल्लें मातशें तूप लावपा जाय ते कायलीक आं, नाजाल्यार स्टीक जावपा। मुगे नॉन स्टीक, कोणागेर नॉन स्टीक ना तेणें तूप लावपाचें। एक सायडीन आतां जावपा येता, बरें फुलताय तें। आतां टर्न केलां, प्रेस केलें जाल्यार बरें फुलताय। अशें करून न्ही मुगे सगळें नान रेडी जालें। हांवें मागीर तेजे वयल्यान न्ही बटर, गार्लीक आनी कोरिएंडर मिक्स केल्या आनी बरी आनी ती लायल्या। तुमी तेजो चीजूय घालपा जाता। जरी तर तुमकां न्ही मुगे विडियो लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सब्सक्रायब कराय। थँक्यू, बाय।